फाल्यां आमच्या 24 तारखेर आमची व्हडली बोनेरां ही आमी फाल्यां म्हणजे लास्ट टायम गेल्ले शेनवाराकय आमची बोनेरां जाल्ली धाकटी आनी ह्या फाटी फाल्यां आमची व्हडली बोनेरां आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री हेय बोनेरां यांच्या उपस्थित रावतले आनी आमची बोनेरां म्हणजे तुमकां खबर आहा जे ट्रेडिशनल जे सगळे जे आमचे गोंयचे ट्रेडिशनल म्हणजे पाव म्हण किंवा शेत म्हण बाकीचे सगळे जे मँगो म्हण हे सगळे फाल्यां जे आमी फ्लोट करता त्या फ्लोटां भितर हे सगळे पळोवपाक मेळटले. आमची जवळ जवळ ती व्हडली बोनेरां म्हणजे सारकी कितली वर्सांची फेमस ही बोनेरां आनी दिवाळे हे आमचे स्पेशल बोनेरांक लागून फेमस आसा. आख्या गोंयभरूच न्हू आख्या वर्ल्डभर आमचें हें फेमस आसा आनी इवन आमचे गोंयकार भाव थोडे लंडन सुद्दां ते मुद्दम स्पेशली बोनेरांक लागून फाल्यां मुद्दम थोडे येता. खरोखरच हांव तेंचें सगळें अभिनंदन करता. इवन आमचो एडवोकेट सावी हो ऑर्गनायज करता कारण आमी सुद्दां गव्हर्मेंट आमचो फूल तेंकां सपोर्ट दिता कारण जें आमचें ट्रेडिशनल कितें हें येयल्लें आसा हें जाणट्यांनी राखून दवरल्या त्या बरोबर त्याच पद्दतीन आमचे थोडे भुरगे म्हण तुमी पळयलां आमी सगळो समाज एकवटीन रावता. आमचे दिवाळे जे आयलंडान आसा आमी हिंदू भाव म्हण कॅथलीक भाव म्हण मुस्लीम भाव म्हण ते सुद्दां फाल्यां त्या फ्लोटान ते दाखयतले कारण सगळे आमी कशे एकवट रावता हे सगळे तितूंतल्यान एक मॅसेज वयता. ताका उपस्थित आमचे कितले आमदार आसतले मंत्री आसतले बाकीचो आमचो मुख्यमंत्री स्पेशली फस्ट टायम बोनेरां पळोवपाक आमचो मुख्यमंत्री येतलो. आमी मुख्यमंत्र्या कडेन आमकां आश्वासनूय आमकां मुख्यमंत्र्यान दिल्लें आसा आनी हांव खरोखरच आमचो ॲडवोकेट सावियो आसात आनी तेजी बाकीची टीम आसा जे फूल ऑर्गनायज करता तेंच्यांनी एक बरे पद्दतीन एक फाल्यां आमी मोठो इव्हेंट करपाचो आमी हे ठरयल्लो आसा जे आमचे बोनेरां आसात. हे फावटी कितें वेगळे तरेन कितें तुमी करपाचे टीम कितें धरला तुमी पळय आमची टीम म्हणजे कितें जे कोण आमचे बोनेरांक कोण भाग घेतले तेंकां प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसा बाकीचे डीजे आसतले जे आमचे कितें गोंयकारांचे जे कितें ट्रेडिशनल आसा ते थंय आसतले बाकीचें जेवण खाण सगळें बाकीचें तें आसतले. प्रत्येक तुमी जर येयले फाल्यां मिडिया भावूय आसतले म्हाका दिसता मोर दॅन 25-30 हजार लोक थंय भाग घेता यो वॉच करून सांजचे ते 3 सुमार चालू जाता ते रातचे टील 10 आमचे सगळे काबार जाता पूण मोठ्या संख्येन थंय लोक आसतले आनी आमच्या सगळे गोंयकार भावांक मुद्दम आमच्या दिवाळेची बोनेरां ही कशा पद्दतीन आमी करता साजरी करता हे आमच्या फूल गोंयकार भावांनी हे थंय येवचे आनी इवन ट्युरिस्ट सुद्दां जे आमचे आसा तेंच्यांनी सुद्दां हे सगळे पळोवचे. हे फावटी तुमी एक दिसाचो धरतलो की ताका 5 दिसांचो बी असो कितें टायम इव्हेंट कितलो दिसाचो आसतलो बाबा इव्हेंट हो एकूच दिसाचो आसता ना पूण हे फावटी म्हणटा तुमी ना ह्या फावटी आनी कांय ना तो गणपती न्ही बाबा गणपती आमचो 1.5 दीस 5 दीस 7 दीस 9 दीस 11 दीस 21 दीस अशें आसता. इव्हेंट पळय बोनेरां म्हणटा ही फक्त आमची एकाच दिसाची आसता जी फाल्यां 24 तारखेर आसा. गेल्ले आमी 17 तारखेर केल्ली गेल्ले सॅटर्डे धाकटी बोनेरां ती मोठ्या संख्येन थंय लोक आसलेले आनी आमचे हे जे दिवाडेकार भावाचे आमचे जे आसा हे आख्या गोंयभर रेनिंग सिजनान हे खंयचो असो कार्यक्रम जायना हो आमचो फक्त स्पेशली आमच्या दिवाडेन जाता. सर आनी ट्रेडिशनल जे कमर्शियल फ्लोट घेवपाक ना आमचे ट्रेडिशनल जे तुमकां आतां सांगले न्हू फाल्यां तुमी ह्या सगळे मिडिया भाव तुमी आमचे येवचे मिडिया प्रिंट मिडिया बाकीचे सगळे येवचे कारण हो तुमकां आमी जे पद्दतीन गेल्ले पावटी केला तेच्या पयलीं आमी केला आमी एवरी इयर आमी कशें तेंकां प्रमोट करूंक जाय कशें तेंकां आनी हेल्प करूंक जाय गव्हर्मेंट मुख्यमंत्री रोहन खोटे सर ट्युरिजम मिनिस्टर किंवां आमचो गोविंद गावडे सर आर्ट एंड कल्चर मंत्री आमी सातत्यान तेंकां हेल्प केल्लो आसा जे तेंकां कितें आमी कितेंच कमी पडूंक जायना. इवन असेंब्लीन सुद्दां तुमी पळयलां आमचो हो जो इव्हेंट आसा दिवाळेची बोनेरां ही मोठ्या सारकी मोठ्या प्रमाणान आमी मनयता आनी आमचो गव्हर्मेंट तेंकां फूल सपोर्ट करता. सर दिया आयलंडाचेर वचपाक फेरी लागता फेरीचो अरेंजमेंट कित्याक खूब क्राउड आसता थंय पळय आमी फाल्यां 5 फेरी दवरल्या पूण एकाच बरोबर 5 फेरी आमकां थंय घालूंक मेळना. आमी 2 आयडल आनी 3 फेरी आमच्यो कंटिन्युअसली चालू उरतल्यो फेरयेच्या बद्दल तुमी 1% सुद्दां फाल्यांचें चिंतपाचें ना कारण आमी त्या पद्दतीन तो अरेंजमेंट केल्लो आसा टील फाल्यां त्यो स्टार्ट जातल्यो सकाळच्यान ते रात पर्यंत फूल नायट पर्यंत आमची फेरी थंय चालू आसतली. पार्किंग बद्दल कितें चिंतता पार्किंगेचे बी सगळे अरेंजमेंट कशें आसता आमचो दिवाडे हो गांव आयलंडान आसा पार्किंगेचे जे तुका फुडें ग्रावंड आसा येदे व्हडले त्या ग्रावंडार सुद्दां पार्किंग करून येवं म्हणून कारण लोक भरतले मोर दॅन 25-30 थावजंड थंय लोक आसता ते ग्रावंडार मातशें व्हरून फुडें पार्क करपाक कांय प्रॉब्लम ना आनी लोक त्या पद्दतीन पार्क करून येतले. एज पर क्राउड सेफ्टी प्रिकॉशन कितें आसा आमी जे पद्दतीन कितें कितें सेफ्टी आमी घेवपाक जाय त्या पद्दतीन घेतलेले पुलीस ऑफिसर सगळे आसतले जे पद्दतीन ट्रॅफीक कशें आमकां कंट्रोल करूंक जाय तें आमी सगळे तेजेर आमी भर घेतलेले आनी आमचो जो फाल्यां इव्हेंट आसा तो बरो मोठ्या सारक्या धमाकान आमी करतले फाल्यां. ओके सर आनी एक म्हणजे तुमी फाटल्या दिसांनी जे थिवीम गोवा माइल्साक हे गोवा माइल्साचो आतां टॉपीक नाका तो ऑलरेडी आमी उलयल्लो आसा थँक्यू पूण ताका सर आपूच आसता न्हू.